Welcome back to Ingwa News. Chief Minister Pramod Sawant shared a heartfelt birthday movement with Rane family as Health Minister Vishwajit Rane conveyed his mother's wishes to him. Calling it a cherished tradition, the Chief Minister said the annual exchange of greetings with the family remains meaningful and special. हांव आयज आमचे पूर्ण परिवार म्हजे आई वडील जे हांगाच आसता त्यांचे बी तुमकां आयज तुमच्या वाडदिसाचेर शुभेच्छा. म्हाज्या आईन सकाळ फुडें ती बसता आनी रातचे न्हिदपाचे पयलो लास्ट फोन कॉल म्हणटा ते तुजे आवाज आयकपाक जाय. आयज पयलो म्हाका उठयलें तेणी आनी सांगलें की तूं आयज मुख्यमंत्रीक मेळपाचो आसा जाल्यार म्हाजे गूड विशीस मुख्यमंत्रीक दी, ताका आशिर्वाद दी आनी बऱ्यापैकी तेजें जीवन फुडें वयचें. आणि बाप आमचे विश्वजीत राणे हेल्थ मिनिस्टर म्हणजे हांव मुद्दामून सांगता की बर्थडेक न चुकता ताजी मम्मी म्हाका फोन करता. मॅडम फोन केल्या शिवाय रावना, ती स्वता दर फावटी कायमचो स्वता फोन करता, साहेबूय फोन करता. म्हणजे अजून सुद्धा म्हणजे इतकी सिनियर एज जाल्या उपरांत सुद्धा म्हणजे आमी त्यांच्या वाडदिवसाक वचप हें आमच्या खातीर व्हडपण, बट ते न चुकता तेंच्यांनी स्पेशली मुद्दामून फोन करून ते दर वर्सा म्हाका विश करता. पण हांव गोंयच्या जनतेचो ऋणी आसा की तुम्ही अशा पद्दतीत म्हजेर मोग दाखयलो, आमच्या भारतीय जनता पार्टीचेर मोग दाखयलो.